फाटल्या तेंपार म्हापसा मार्केट जे आसा, फिश मार्केट, नुस्त्याचो बाजार, हाजेर हेल्थ डिपार्टमेंट जे आसा तांणी म्युनिसिपालिटीक नोटीस धाडिल्ली की ते जर क्लीन करिना, थंय जर स्वच्छता मेंटेन करिना, राखना जाल्यार आमी टाळो मारतले म्हणून बाजाराक. ताज्या उपरांत इन्स्पेक्शन जाल्लें. एका इन्स्पेक्शनाक हांवूय बरोबर आशिल्लो आनी थोड्या प्रमाणान मार्केट ताणें साफ केल्लें. आनी जे ऑब्जर्वेशन हेल्थ डिपार्टमेंटान काडिल्ली ते बरीचशी जी तांकां जी सांगिल्ली गोश्टी करपाक ती तांणी कॉम्प्लाय करूं नाशिल्ली. सो हेल्थ डिपार्टमेंटान आनीक तांकां थोडो टायम दिल्लो आनी सांगिल्लें आतां जर तुमी करिना जाल्यार आमी लायट आनी उदकाचें कनेक्शन कापतले म्हणून. आनी हे सगळें जावन मागीर परत पयर एक इन्स्पेक्शन जालें आनी ताजें कितें निष्पन्न जालें तें म्हाका खबर ना. पूण आज जर तुमी मार्केटान वचशा जाल्यार सर्वत्र परत घाण दिसता. आमी फर्स्ट फ्लोरार जेन्ना गेल्ले ते मटन शॉप जे आसा, आमी पयलीं जेन्ना पळयल्ले तेन्ना भायर खंयचे मटन शॉप्सांतले ते कापपाचे बी ते लांकडां आसता ती भायर उडयल्ली अशी. मागीर घाण सगळी. मागीर कोण कोण थंय टॉयलेट थंयच करताले, अशी घाण येताली. कारण जे टॉयलेट आसा ताका लॉक आशिल्ले, मागीर लोक खंय मुतताले ते भायरूच करताले. सो अशें सगळें जावन ते घाण जाल्ली थंय. पूण जेन्ना हेल्थ डिपार्टमेंटान नोटीस घाली आनी इन्स्पेक्शन दवरलें तेन्ना काहीशा प्रमाणात वयलो तरी फर्स्ट फ्लोर बऱ्या तरेन साफ जाल्लो. पूण आज जर वचून पळयत परत तो तस्सो घाण एरे म्हज्या मागले आमी जे म्हणटा तशें जाल्लें आसा. आज परत परिस्थिती म्हापश्याच्या मार्केटाची तशीच जाल्ली आसा. आनी दुसरें सांगपाचें म्हणल्यार हे म्हणटाले की लायट कनेक्शन काडटले, उदक कनेक्शन काडटले. पयलीं म्हणजे थंय उदक कनेक्शनूच ना त्या बाजाराक. हांवें फाटल्या खेपे सुद्दां जेन्ना हे रिपोर्टरांनी थंय रिपोर्ट केल्लो, हांवूय गेल्लो तेन्ना तांणीच रिपोर्टरांनी तुमच्या पैकी थंय बायलांक विचारिल्लें. म्हाका याद आसा तांणी सांगिल्लें की थंय जे टॉयलेट आसा न्ही सायडीक, कित्याक आमी स्वताच्या दोळ्यान हांवें पळयलां, एकदां हांव आशिल्लो थंय, तो टॉयलेटवालो उदक हांगा विकता, खंयचें आपलें उदक, आनी ती विकत घेता आनी धुयता. अशी म्हापशा परिस्थिती आसा. ना जाल्यार ती कितें म्हणटा टँकर हाडचो पडटा खंय तांकां. म्हणून टँकराचो खर्च कोण करतलो म्हणून ती बाबडी थंय वता आनी तो सुलभ टॉयलेट जो करता पळय तो खंयच्यान तरी ताज्या टाकयेन हाडून टँकरांतलें उदक भरता. ह्यो मागीर एक बालद्यो पयशे दिवन विकत घेता उदक. अशी तांचेर आज परिस्थिती आसा. आनी थंय उदकाचें कनेक्शन ना. पूण म्युनिसिपालिटीन मागीर कितें सांगिल्लें की आमी ताका उदकाचें कनेक्शन आतां दितलें म्हणून. पूण आज तागायत आज मेरेन तांकां उदकाचें कनेक्शन ना. आनी एक तर ती घरा कडल्यान थोडी गॅलनां भरून हाडटा बायलो बावड्यो, ना जाल्यार ती थंयच्यान बकेट घेवन उदक घेवन येता आनी धुयता. आनी केन्नाय मागीर ती सगळें कलेक्शन करून एक एकदां टँकर हाडटात. अशी तांची परिस्थिती आसा. सो म्हापसा म्युनिसिपालिटी, हांगचो आमदार, हे गव्हर्मेंट एक कास्ताचें फटींग जाल्लें आसा. आनी फटींगपणां होच हांचो धर्म जाल्लो आसा हांवें पळयला. आनी हे सगळे जे म्हापशान चल्ल्या फटींगपणां ती तांची उघड जाता. आनी लोकांनी आतां दोळे उगडून फुडल्या फावट इलेक्शनाक हे याद धरूंक जाय कितें जाता तें. कारण ही फटींगपणां हांची चलिल्ली आसा. थंय उदकाचें कनेक्शन ना. आज म्हापसा परत घाण. आतां एकदां हेल्थ डिपार्टमेंटान काडलें लेटर, परत हेल्थ डिपार्टमेंट तुमकां लेटर काडटकच तुमी जागे घातले. एक कावन्सिलर म्हणून तुमचे नैतीक जबाबदारी कांयच ना काय म्हणटा हांव. सो आनी कावन्सिलरांनी तरी मात तरी लज दवरा आनी ते मार्केट आसा ते थोड्या दिसां खातीर ते आतां साफ दवरा मरे. कित्याक आतां इलेक्शन पावलें, लोकूय पळयता तुमी कितें करता ते. आनी तरी हांकां भंय ना लोकांचो, अशें जाल्लें आसा. फिश मार्केटान 2 फावटी इन्स्पेक्शन जाल्लें तरी आसतना थंय मेंटेनन्स जायना आनी आसा तशें परत घाण जाला. हेजेर तुमी कितें म्हणटा? लास्ट टायम आमचे 2 टायम इन्स्पेक्शन जालें हेल्थ डिपार्टमेंटा वांगडा. तेन्ना आमी कंटिन्यूअस थंय क्लिनींग करता. पूण आमचें अशें आसा की ते चिकन आनी फीश मार्केट आसा पळय तितून ते स्वता जे शॉप ओनर आसा पळय तेच मेंटेन दवरिना. आनी आतां आमी अशें डिसिजन घेतलेलें आसा की ते बिल्डिंगेन आमी कॅमेरा इन्स्टॉल करपाचें आमी डिस्कस केल्लें आसा. इन फ्युचर आमी ते कॅमेरा बसयले किंवा अश्यो जे मेंटेनन्स आसा पळय ते बरे तरेन जातले आनी तांकांय बी एक सिविलन्स मेळ्ळ्या उपरांत ते बी एक मेंटेन दवरतले अशें दिसता. आनी दुसरी गजाल रिलेटेड वॉटराचो असो इशू आसा. तांकां उदक आमी दिना म्हणटा आमी तांकां कंटिन्यूस उदक दिता. एज पर सुपरवायझर तांकां जी क्वॉन्टिटी लागता ती तांकां दिता आनी आमचें तांकां क्लिनिंग थंय करून घेता टँकर यूज करून आनी ती एरिया क्लीन करून घेता. घरांनी आनी बाकी कडेन कचरो एक्चुली हेंच्यांनी उखलून काबार साफ करपाक जाय. पण आयज पळयता की हांगासलेच म्हापशान कचरो खंयचो हाडून उडयता कोणाकूच कळना. म्युनिसिपालिटीचो कांयच कंट्रोल ना भितून, आमदाराचो कांयच कंट्रोल ना.
हे सरकार आपले विकसीत भारत म्हणतात, विकसीत हे म्हणटा, पण आमचो जो म्हापसा जो कॅपिटल ऑफ नॉर्थ गोवा आसा पळय ताका एक दुर्लक्ष केल्लो आसा. कित्या खातीर केल्लो एक दुर्लक्ष म्हाका कांय कळना. कारण आमी पळयता की फाटल्या दिसांनी FDAन बरें काम केलां. तांकां एप्रिशिएट करपाक जाय, कारण रात दीस तेंच्यांनी काम केलां. लोकांनी बरें जेवण, बरें खाण, जे पयशे ते मोडटात तांकां मेळचे म्हणून सगळ्या कडेन तेंच्यांनी हे आमी धाड म्हणा, इन्स्पेक्शन रुटीन तेंचें म्हणा, पण तेंच्यांनी खरेंच बरें काम, तांकां एप्रिशिएट करपाक जाय. आनी त्याच्या उपरांत म्हाका दिसता मार्केटान खुबशी घाण पडल्या, वयर आनी कितें कितें पडल्या ते फक्त तेंच्यांनी केलें तेन्ना दाखोवपाक केल्या. पण म्हापशान म्हणटा पळय एक लोक आतां येवपाक फाटीं सरतात. कारण प्रत्येक एका घाण एक म्युन्सिपाल्टीची आपली शॉपां आहा, तेंचे रेंट घेतात, आनी कितें कितें घेतात, सगळ्यांक कोणाक दिवपाक जाय ते एक थंयसर आपली ड्युटी केल्ली वचनात. हे जे मार्केट इन्चार्ज आहात, मार्केट इन्स्पेक्टर आहात, ते कितें काम करता काय? फक्त तेंचे हप्ते गोळा करता काय आनी कितें करता? हेच काम करता आसतले. तेजो हो प्रश्न पडटा. आनी हे लोकांनी हेची संवय जाल्या काय कितें म्हापशान? कोण आवाज उठोवपाक रेडी ना. फक्त आमकां सांगतात जे MMA आहा, म्हापसा मर्चंट असोसिएशन, तांकां कशें कशें फटयला पळय आतां तेंच्यांनी. तेंचे खुबशे इश्यूज आसले, तांकां व्हेले CMन, चीफ मिनिस्टर आनी हो डेप्युटी आमचो स्पीकर आमदार व्हरोन थंयसर उतार दिता आनी ते उतार पाळ्ळे वचना. हेच्या फुडें लोकांनी चिंतूंक जाय हे कसले सरकार आनी कसले हे म्हणून. येस. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.